मंत्री सभापती निर्मला सीतारामन आणि सादर केले तातूंतय ताणें एक्टिव्ह भाग घेतलेलो आसा आणि त्यामुळे या बजेटान या ज्या अर्थसंकल्पात आमच्या एकंदर भारताच्या विकासाच्या दृष्टीन आणि त्याचप्रमाणे त्याचबरोबर गोंयच्या संदर्भात ज्यो काही योजना आसात ताच्या संबंधी तुमचे कडेन वार्तालाप करपाक ते आज उपस्थित आसात। हांव तांकां विनंती करता की ताणें आपले संबोधन सुरू करचें। आजच्या पत्रकार परिषदेक माझ्या बरोबर हांगा उपस्थित प्रेमानंद बाब मांबरे आणि तुम्ही सगळे पत्रकार भाव आणि भयणांनो, तुमचे सगळ्यांचे आजच्या पत्रकार परिषदेक स्वागत करता। आणि जशें प्रेमानंद मांबरे हांच्यांनी सांगले की लोकसभा आणि राज्यसभा ह्यांची पार्लिमेंट सेशन 31 जानेवारीक सुरू जालें, तशें ह्या वेळाचेर हें बजेट सेशन जे आसा हें 2 टप्प्यांनी जातलें। पयलो टप्पो 31 जानेवारी तो 13 फेब्रुवारी आणि त्याच्या नंतर मागीर ब्रेक आणि त्या 10 मार्चाक परत सुरू जातलें तें 4 एप्रिल पर्यंत। त्याच्या भितर सगळे डिमांड जे आसात वेगवेगळे बजेटाच्या संदर्भातले तें पासिंग ऑफ बजेट वेगवेगळी बिलां जी आसा ती ह्या बजेटान येवपाची आसा। 31 तारखेर ह्या अधिवेशनाक सुरवात जाली आणि आमच्यो राष्ट्रपती मुर्मूजी हांचें भाशण 31 तारखेर दोनूय सभागृहांत म्हणजे एकाच सभागृहांत जातालें लोकसभा भितर आणि त्याच्या भितर राज्यसभा सगळे सांसद हे तातूंत बसतात आणि तांच्यांनी आपलें संभाशण अभिभाशण जें आसा हें पार्लिमेंटान दवरलें आणि त्याच्या नंतर 1 तारीख शेनवार आशिल्लो, पण तरी पूण बजेट जी आसा ही बजेट 1 तारखेर जाता, त्यामुळे शेनवार आसून सुद्धा 1 तारखेर बजेट जाली आणि त्यामुळे बजेट आणि त्याच्यानंतर आमचे राष्ट्रपतीचे अभिभाषण या दोन्ही हाचेर लोकसभा आणि राज्यसभा हातून चर्चाय जाली आणि त्याच्या भितर एक 90 स्पीकर त्यांचे तातून उलयले राज्यसभे भितर आणि राष्ट्रपतीच्या अभिभाषणाचे उत्तर जे आसा धन्यवाद प्रस्तावाचे ते आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी राज्यसभा लोकसभे भितर तांच्यांनी उत्तरूय दिलें। जी बजेट जशें आतां मांद्रे सरान सांगलें, जी बजेट आमची भारत देशाची अर्थमंत्री निर्मला सीतारामनजी हांच्यांनी जी बजेट 25-26 वर्साची दवरली त्याचेर चर्चा जाली आणि दोन्ही हावजा भितर तांच्यांनी तेचें उत्तरूय दिलें। राज्यसभे भितर 13 तारखेर तांच्यांनी त्या आतां उत्तर दिलें। वेगवेगळे प्रश्न जे लोकांनी उपस्थित केले त्या संदर्भातले तांच्यांनी तांकां योग्य उत्तर दिलें। ह्या वेळाचेर ही सेशन जें आसा तें 2 वेळार सेशनाक सुटी आशिल्ली। 5 तारखेर दिल्लीचें इलेक्शन, जें इलेक्शन भारतीय जनता पार्टी 27 वर्सांचेर परत जिखली आणि 12 तारखेर गुरू रविदास बर्थडे आणि नॉर्थ इंडियाक ती सुटी आसता, त्यामुळे हे 2 दीस हे अधिवेशन चलूं ना आणि त्यानंतर 10 मार्चाक तें परत सुरू जातलें। ह्या हाच्या भितर म्हाकाय भाग घेवपाक एक संदी मेळ्ळी आणि एक्चुअल क्वेश्चन अवर जे आसा ते केवळ 7 दिसांचेच प्रश्न आशिल्ले। 7 दीस प्रश्न आन्सर घेवपाक मेळटालें आणि त्यामुळे आमी प्रश्न भरपूर घातिल्ले, पण केवळ 9 प्रश्न एकूण ह्या सेशना भितर म्हणजे आयले। तेच्या भितर कम्युनिकेशन एंड रुरल डेव्हलपमेंट, कंज्युमर अफेयर्स, फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष, मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स, मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट ऑफ हेवी इंडस्ट्रीज, मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री आणि मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स असे वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचे प्रश्न ह्या अधिवेशना भितर म्हणजे आयले आणि एक स्पेशल मेन्शन, कारण हांगा एक हांवें आशिल्लें कारण प्रश्न स्पेशल मेन्शन आणि 0वर ह्या अधिवेशनान व्हडलीशी येवना, कारण कंटिन्यू फक्त केवळ थोडोसो सकाळचो बिझनस जातालो आणि त्यानंतर मागीर सगळें स्कीप जातालें, स्पेशल मेन्शन येनाशिल्ली। तरी पण एक स्पेशल मेन्शन म्हणजे लागलें। हांवें एक ट्रेनीचें मागिल्लें की सोलापूर, पयलीं ट्रेन आशिल्ली गोवा टू सोलापूर, जाचो फायदो आमकां थंयचे नियरेस्ट प्लेसीस जे आसात म्हणजे पंढरपूर आसत बाकीच्या भागा भितर लोकांक ताचो बरो फायदो जातालो आणि तेव्हा ती बंद आशिल्ली ट्रेन। त्याच्या भितर आमी पळयतात की पंढरपूर आसत, अक्कलकोट आसत किंवा गाणगापूर अशा ह्या सगळी तीर्थक्षेत्रां जी आसात ताका ताचो
वचणारे जे भाविक असतात तांकां त्याचो फायदो जातलो म्हणून ते एक सोलापूरचे घातिल्लें ते ह्या स्पेशल मेन्शन ह्या अधिवेशना भितर आयलें आनी ह्या हातूंतल्यान आमचे प्रधानमंत्री ज्या वेळाचेर तांच्यांनी राष्ट्रपतीच्या अभिभाशणाची चर्चा सोंपल्या नंतर उत्तर दिताले त्या उत्तरा भितर तांच्यांनी कांय प्रमुख जे मुद्दे त्या अधिवेशनात उलयले ते हांव तुमच्या समोर दवरतां. तातूंतल्यान एक म्हणजे गरिबी उन्मूलन जे आसा त्याच्या संदर्भात तांच्यांनी सांगलें की आपलें सरकार म्हणजे आमचें सरकार जें आसा 2014 नंतर ज्या तरेन ह्या देशाक लागून गरिबी कारण पयलीं आमी आयकताले नारे गरिबी हटाव पण गरिबी हटोवपाक लागून कांयच कोणूच योजना करिनासताले केवळ प्रत्येक निवडणुकीक गरिबी हटाव हो नारो येतालो काँग्रेसच्या टायमाचेर पण खऱ्या अर्थान आपल्या सरकारान ह्या देशा भितर गरिबी हटोवपाक जे पूर्णपणे प्रयास केले आनी ताका लागूनच आज जर पळयलें आसत जाल्यार 25 कोटी जनता जी आसा ती अबव BPL लेवल आयिल्ली आसा बिलो पॉवर्टी लायन त्यामुळे तांकां गरिबी रेशेंतल्यान भायर काडपाचें काम आपल्या सरकारान केल्लें आसा. हाच्या पयलीं आपण पळयतालो की सगळेच जाण आपापल्या हाच्या भितर व्हडले योजना आनी व्हडले सांगताले पण खऱ्या अर्थान सामान्य मनशाक घरा भितर बरें उदक मेळपाक जाय म्हणून कोणें प्रयत्न केलो ना पण आपल्या सरकारान पूर्णपणे प्रत्येक घराक नळ मेळपाक जाय हें सगळें केलें आनी खास करून शौचालय जे आसा हे टॉयलेट जी फेसिलिटी आसा ही सान आपल्या सरकारान 12 कोटी जनतेक तें टॉयलेट बांदपाचें काम करून दिल्लें आसा. तांच्यांनी हें सांगलें की हाच्या पयलीं 75 वर्सां 16 कोटी लोकांच्या घरांत नळ आसलेले पण आज जर आमी पळयलें जाल्यार गेल्या 5 वर्सांत मोदी सरकारान 12 कोटी जनतेक हे केवळ नळ लोकांच्या घरा पर्यंत दिवपाचें काम केल्लें आसा. तांच्यांनी अशें उलयतना आपल्या हातूंतल्या हाच्या भितर सांगलें की प्रत्यक्ष पयलीं राजीव गांधी जेन्ना पंतप्रधान आशिल्ले तेन्ना ते सांगताले की 1 रुपया धाडलो जाल्यार खऱ्या अर्थान सकयल पावपर्यंत 15 पयशेच लोकांक मेळटाले पण आपल्या सरकारान एक ऐतिहासीक असो निर्णय घेतलो आनी डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर जे आसा तें करपाचें काम केलें त्यामुळे 40 लाख कोटी डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफराच्या माध्यमांतल्यान लोकांच्या खात्यांत जमा जावपाक लागिल्ले आसा. गव्हर्मेंटाचो पयलीं कशें टेंडरींग प्रोसेस आसतालो आनी तातूंतल्यान बरेचशे कॉम्पिटिशन उरतालें पण आपल्या सरकारान कितें केलें गव्हर्मेंट ई-मार्केट प्लस पोर्टल जेम पोर्टल केलो आनी तातूंतल्यान सादारण 1.5 लाख कोटी तातूंतल्यान सरकाराक ताचो फायदोय जालो आनी बऱ्या तरेन ताचें बेनिफीट जें आसा तें खऱ्या अर्थान जो मॅन्युफॅक्चरर जो आसा ताका मेळपाक लागिल्लें आसा. आपल्या सरकारान ह्या देशा भितर विविध सडके रोड जे आसात रोड आसत आमचे रेल आसत किंवा एअर हें आसत विमानाचो हें आसत ही कनेक्टिविटी जी आसा ही बऱ्या तरेन करपाचें काम आपल्या सरकारान केल्लें आसा. आपल्या सरकारान सदोदीत युवा हे लक्ष केंद्रीत दवरलें कारण ह्या देशात जगा भितर जर पळयलें जाल्यार भारत देश हो तसो मॅक्झिमम युवा आशिल्लो देश हो भारत देश आसा आनी त्यामुळे तांकां लागून विविध अशे योजना हे आपल्या सरकारान केल्या म्हणून प्रत्येक क्षेत्रा भितर युवा हो कार्यक्षम आसा कारण प्रत्येक क्षेत्रा भितर तो फुडें वचत आसा आनी ताका लागून प्रोत्साहन दिवपाचें काम जें आसा तें आपल्या सरकारान केल्लें आसा. त्याच्यात सांगपाचें जर जालें आसत जाल्यार प्रिंटींग 3D प्रिंटींग आसत रोबोटिक्स आसत वर्च्युअल रियलिटी और गेमिंग सेक्टर आसत ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आपलो आज युवा फुडें वचत आसा आनी भारत देश हो जगांतलो गेमिंग सेक्टरा भितर नंबर 1 जावपाच्या मार्गार आसा. हे फुडें तांच्यांनी जें सांगलें की संविधान जें हें आसा की बरेच जाण आसा केवळ संविधानाच्या संदर्भात भाशणां आनी नेगेटिव्ह नॅरेटिव्ह करपाचे प्रयत्न करतात पण खऱ्या अर्थान आपल्या सरकार जें आसा ह्या सरकारान संविधान जें आसा ह्या संविधानाक सदांच रिस्पेक्ट केल्लो आसा आनी त्याच्यामुळे ताका तें करता आसतना वेगवेगळे जे नॅरेटिव्ह फिक्स करतात त्यांच्या विरोधी तांच्यांनी सांगलें की कशा पद्दतीन ते लोकां समोर फटींगपणां करतात. राष्ट्र निर्माणाच्या संदर्भात तांच्यांनी सांगलें आसा की आपण सदोदीत राष्ट्र सेवा ही सर्वोच्च प्राथमिकता दिल्ली आसा. आपूण सदांच मानलें की देश हो सदांच फुडें आसा आनी म्हणूनच सरदारभाई वल्लभ पटेल सारकी उंच अशी प्रतिमा हे तांचो स्टॅच्यू ऑफ युनिटी आसत हें काम सुद्दां आपण गुजराता भितर करून हाडिल्लें आसा. एक टायम आसतालो की काश्मीर आनी हांकां एक वेगळी भावना त्यांच्या संदर्भातले तांकां एक वेगळें हें आसतालें पण आपल्या सरकारान तांकां ह्या भारत देशा भितरूच जोडून घेतलें आनी सगळ्यांक समान कायदो हो करपाचें काम आपल्या सरकारान केलें जेणे करून धारा 370 ही काडून
या जम्मू काश्मीराचे लोक हे भारत देशा भितरूच एका प्रवाहान हाडपाचें काम हे आपल्या सरकारान केल्लें आसा. हेच्या व्यतिरिक्त तांच्यांनी जे सांगलें ते संविधानाच्या संदर्भातलें आम्ही सदांच आपल्या सरकारान पळयलें की सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आणि सबका प्रयास या माध्यमांतल्यान ह्या हातूंतल्यान ते रावणारे हर प्रत्येक धर्माचे लोक जे आसात तांकां समान अधिकार मेळपाक जाय आनी ताका लागून मुस्लीम भयणीक लागून सुद्दां तांकां एक समानता तांकां मेळची, तांकां एक सुरक्षा प्रदान करची आनी म्हणून ताका लागून ट्रिपल तलाक सारकेलो कायदो सुद्दां आपल्या सरकारान ह्या देशा भितर लागू करपाचें काम केल्लें आसा. हे आपण पळयता आसतना हाच्या पयलीं केवळ OBC, ST अशें सगळे सांगताले, पण खऱ्या अर्थान कॉन्स्टिट्युशनल अधिकार दिवपाचें काम हे OBC समुदायाक आपल्या सरकारान केल्लें आसा. हाच्या पयलीं 2014 पर्यंत केवळ ह्या देशा भितर 387 मेडिकल कॉलेजी आशिल्ल्यो, पण आज जर आपण पळयलें आसत जाल्यार आपल्या गेल्या 10 वर्साच्या कारकिर्दीन 780 मेडिकल कॉलेजी ह्या देशा भितर जाल्यो आनी MBBS सिटां जी आसा ती पयलीं 7,700 आशिल्ली ती आज 17,000 केली आणि त्याच्या भितर 3,800 छात्र जे आसले ते आज सादारण 9,000 ST तांकां रिजर्वेशनाच्या हातूंतल्यान मेळपाक लागिल्ले आसा. OBC जो स्टुडंट आसात तांकां 14,000 पयलीं मेळटाले, आज सादारण 32,000 पर्यंत हे रिजर्वेशन पावोवपाचें काम आपल्या सरकारान केल्लें आसा. आनी त्यामुळे ह्या हेल्थाचो विशय जर केलो आसत जाल्यार आयुष्यमान योजना जी आसा त्याच्या अंतर्गत 30,000च्या हाच्या भितर मॅक्झिमम 30,000 पेक्षा जास्त हॉस्पिटलां भितर ताचो लाभ त्या देशांतल्या नागरिकांक मेळोवपाचो प्रयत्न आपल्या सरकारान केल्लो आसा. कॅन्सर सारकेलो एक महामारी हे व्हडलें जें दुयेंस आसा हाचेर मात करपाक लागून ताचो एक गरीब मनशाक ताचो एक फायदो बऱ्या तरेन मेळचो म्हणून 200 कॅन्सर केअर सेंटरां निर्माण करपाचें काम आपल्या सरकारान केल्लें आसा. आनी त्यामुळे प्रत्येक क्षेत्रा भितर ग्रामीण क्षेत्रा भितर आपले सदांच प्राधान्य आशिल्लें की देश जर फुडें वचलो, देश जर नंबर 1 जावं जाय जाल्यार आमी शहरा बरोबर आमचो गांवूय विकसीत जावपाक जाय आनी गांव जर विकसीत जातलो जाल्यार गांवा भितर ग्रामीण अर्थवेवस्था जर वाडटली आसत जाल्यार शेतकरी हो स्वता कॅपेबल आसचो पडटा आनी त्यामुळे ताका प्रत्येक गोष्टी भितर सपोर्ट करपाचें काम आपल्या सरकारान सदतीत केल्लें आसा. आनी म्हणून प्रधानमंत्री किसान सन्मान योजना निधी आसत किंवा किसानाच्या अकाउंटाचेर डायरेक्ट पयशे ट्रान्सफर आसत त्यांच्यानी केल्लो त्यांच्यानी जे पीक जे काडटात ताका देणारो सपोर्ट प्रायज आसत असे विविध जे एखादें पीक जर त्याची नाशाडी जाली जाल्यार ताका त्याची भरपाई प्रधानमंत्री फसल विमा योजनेच्या अंतर्गत येवप आसत आनी त्यामुळे सर्व दृश्टींतल्यान ताका कॅपेबल करपाक लागून पूर्ण काम जें आसा तें आपलें सरकार हें करत आसा. आपण खबर आसा की बरेच जाण केवळ राजकारण म्हणून बाबासाहेब आंबेडकरांच्या नावाचो विचार हे वापर करतात, पण खऱ्या अर्थान तांच्यांनी बाबासाहेब आंबेडकर हांच्यांनी ह्या देशाची संविधान बरयलेंच, त्या संविधानाचे हाचे ते चेअरमॅन आशिल्ले, पण हाच्या तांचें आनी एक विजन आशिल्लें की ह्या देशा भितर उदक जें आसा हें उदक हें सगळ्या लोकांक वेवस्थीत पावूं जाय, नदे जोडपाक जाय आनी त्यामुळे तें करपाक लागून आपल्या सरकारान 44,000 करोड बजेट जी आसा ती त्यांची योजना ज्यो आसा त्यो फुडें व्हरपाक लागून तेंच्यांनी काम हें केल्लें आसा. आनी म्हणून मेड इन इंडिया आसत ह्या हातूंतले ह्या माध्यमांतल्यान भारत देश फुडें वचपाक लागून सर्वतो प्रयत्न म्हजें सरकार करत आसा अशें प्रधानमंत्री आपल्या उतरा भितर सांगलें. आनी तें करता आसतना टी जे मॅन्युफॅक्चर आमी टी प्रोडक्शन जें आसा देशा भितर हें जगान आमी नंबर 1 जावपाक जाय ताका लागून प्रयत्नशील आसा. मखाना सारकेलें उत्पादन हें बिहार राज्या भितर एक मोठ्या प्रमाणात ताचो बोर्ड करपाचें आनी तें मोठ्या प्रमाणात पीक उत्पादन करपाक सर्वतोपरी व्यवस्था पैशाची ही आपल्या सरकारान केल्ली आसा, जेणे करून जो शेतकरी जो आसा तो शेतकरी कॅपेबल जावपाक जाय. आपल्या सरकारान 1,000 किलोमिटरचे नेटवर्क मेट्रोचे नेटवर्क आसत ते बाकीचे सगळे गोष्टी ज्यो इलेक्ट्रीक बसी आसत हे सगळें दिवपाचें काम आपलें सरकार करत आसा. आनी म्हणून गेले 10 वर्साच्या कालावधी भितर आपले हें आशिल्लें की एक वेगळे देश हो घडोवपाचें आपलो जो प्रयत्न आसा आनी त्यामुळे तातूंतल्या भितर जे विविध विशय जे आसा ते उतरा भितर तांच्यांनी कांय सांगिल्ले ते मुद्दे हांवें तुमच्या समोर दवरले आनी तांच्यांनी धन्यवाद प्रस्ताव जो आसा राष्ट्रपतीचे तेचेर सगळे 3 तास ते उलयले आनी आपलें भाशण तांच्यांनी केलें. सोलापूरच्या गाडीची मागणी केल्या कारण ती पयलीं आशिल्ली पण सगळे 1990च्या संदर्भात मागीर ती बंद जाली.
त्यामुळे ताचो डिमांड खूप लोकांचो आशिल्लो की बऱ्याच जाणांक हांगाल्यान जर ती कनेक्ट तुवें सोलापूर जर गोवा सोलापूर जर गेलो वास्को सोलापूर जाल्यार थंयच्यान वेगवेगळी 3 क्षेत्रां जीं आसा गाणगापूर आसत पंढरपूर आसत ह्या भागा भितर ताचो फायदो जाता म्हणून ताची मागणी केली ते स्पेशल मेन्शन करतले तांकां एक परत आमकां लेटर बरोवचें पडटा तें फॉलोअप करचें पडटा पूण तो प्रस्ताव जो आसा तो प्रस्ताव आमी फुडें धाडिल्लो आसा ह्या हातूंतल्यान वर्क बोर्डाचे जे पार्लिमेंट कमिटीक जो हें दिल्लो रिपोर्ट जो आसा तो रिपोर्ट ऑफ जॉयंट कमिटी ऑन वर्क अमेंडमेंट बील 2024 हो पार्लिमेंटान सादर केलो आनी रिकॉर्ड ऑफ द एविडन्स ऑफ द जॉयंट कमिटी ऑन द वर्क बोर्ड अमेंडमेंट बील 2024 हे दोनूय जे रिपोर्ट आसा हे रिपोर्टाचें सादरीकरण ऑन द टेबल ऑफ द हावस ते जाल्लें आसा येणाऱ्या दिसांनी त्याचेर चर्चा येणाऱ्या अधिवेशनांनी जातली हाच्या नंतर हांव जे आमचे खऱ्या अर्थान हे दोन हे आशिल्ले एक राष्ट्रपतीचें भाशण आनी दुसरो जो विशय आशिल्लो तो आमची युनियन बजेट जी आसा केंद्रीय बजेट 2025-26 ही आमच्या पार्लिमेंटान निर्मला सीतारामन जी फायनान्स मिनिस्टर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचेर सरकार चलता ती बजेट तांच्यांनी दवरली आनी त्यामुळे ती एक बऱ्या तरेची बजेट आशिल्ली म्हणून हांव पयलींच आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे धन्यवाद करता निर्मला सीतारामन जी त्यांचे अभिनंदन करता त्यांनी एक बरी बजेट 25-26 दवरली त्याचेर बरेच आमचे केंद्रीय मंत्री हांगा येवन गेले जितेंद्रजी ते त्या बजेटाचेर उलयले पण त्या बजेटाचेर उलयत तितले कमी अशा पद्दतीची एक बरी बजेट ह्या वर्सा लोकसभा राज्यसभे भितर दवरली आनी ज्या बजेटा भितर आमी 48.3 लाख कोटीची बजेट एक्सपेंडिचर आणि त्याच्या भितर कॅपिटल एक्सपेंडिचर जो आसा तो 11.2 म्हणजे 13% इन्क्रीज केलो कारण सदांच बजेट जी आसा ज्या बजेटा भितर कॅपिटल इन्वेस्टमेंट कॅपिटल एक्सपेंडिचर जेन्ना प्रोविजन चड दवरता त्या वेळाचेर त्या बजेटीचो फायदो खऱ्या अर्थान सगळ्यांक जाता कारण कॅपिटल इन्वेस्टमेंट जे एक्सपेंडिचर म्हणजे त्याच्या भितर आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करतात तातूंतल्यान जॉब जे आसा ते जॉब क्रिएट जाता आनी एक बरी बजेट आनी सर्वसामान्य कारण सगळ्यांक कोणाकूय जर बजेटचें विचारलें आसत जाल्यार सगळ्यांक एकदम पाठ जाल्लें आसा जाचो फायदो सामान्यांतले सामान्य टॅक्स पेयर आसात तेच्या पासून श्रीमंता पर्यंत ताचो फायदो मेळटा ते म्हणजे हें जें आसा अप टू 12 लाख पर्यंत इन्कम जर आसत जाल्यार ती ताका इन्कम टॅक्स लागना ही खऱ्या अर्थान सगळ्यांनी एक बऱ्या तरेची खूब जाणांक आवडलेली अशी बजेट आनी ताका लागून बरेचशे पयसो जो आसा तो वळपाक सुरू जातली आनी ऑटोमॅटिकली आमची इकॉनॉमी जी आसा ताका ताचो फायदो जाता आनी गोंयांत जर आमी पळयलें आसत जाल्यार त्याचे 12 ते 24 लाख आमकां फायदो म्हणपाक जाता म्हणजे आमी सॅलरीड जर मनीस आसत जाल्यार 12 लाख पूण एखादो बिझनसमॅन जर आसत जाल्यार सदांच आमच्या गोंया भितर युनिफॉर्म सिव्हील कोडाच्या माध्यमांतल्यान आमकां एक सेक्शन 5A एक फायदो मेळटा तो आमचें इन्कम जें आसा तें इन्कम डिवायड जाता म्हणजे 24 लाख पर्यंत जर इन्कम आमच्या धंद्याचें जर आसलें आसत जाल्यार तें 24 लाख वायफ आनी हजबंड आनी वायफ हांकां डिवायड जाता आनी 12 लाखाचेर वता आनी खऱ्या अर्थान एखादो बिझनसमॅन सुद्दां आसत प्रोफेशनल आसत एखादो जाल्यार ताका अप टू 24 लॅक्स पर्यंत टॅक्स भरपाची गरज ना आनी त्यामुळे ताचो फायदो एडिशनली आमकां गोंयांक लागून जाता ह्या हातूंतल्यान हांव बजेटाचेर जर पळयलें आसत जाल्यार ह्या बजेटा भितर बरे तरेन तांच्यांनी वेगवेगळ्या सिस्टमांतल्यान म्हणजे डिफेन्साक लागून 4,91,732 कोटी रुरल डेव्हलपमेंटाक लागून 2,66,817 कोटी होम अफेर्साक लागून 2,33,200 कोटी एग्रीकल्चर एंड अलाइड एक्टिविटीजाक लागून 1,71,437 कोटी एज्युकेशनाक लागून 1,28,650 कोटी हेल्थाचेर 98,311 कोटी अर्बन डेव्हलपमेंटाक लागून 96,777 कोटी IT आणि टेलिकॉमाक 95,298 कोटी एनर्जीचेर 81,174 कोटी कॉमर्स आनी इंडस्ट्रीचेर 65,553 कोटी सोशल वेलफेअराचेर 60,052 कोटी आणि सायंटिफिक डिपार्टमेंटाचेर 55,679 कोटी असे विविध जे ब्रेकअप जे आसा ते तांच्यांनी ह्या बजेटा भितर दवरिल्ले आसा आणि हे करता आसतना सदरीत कंपॅरिजन जर आमी पळयलें की प्रत्येक क्षेत्रा भितर कारण हे विजन 2047 विकसीत भारताचें स्वप्न जें आसा हे दोळ्या समोर दवरून केल्ली बजेट आसा आनी ते करता आसतना सामान्य गरीब आनी श्रीमंत ह्या सगळ्यांक कसो फायदो जातलो तेय तातूंत बरयल्लें केल्लें आसा इन्कम टॅक्साच्या बाबतीत जो स्लॅब वाडयलो ताचो फायदो आसाच पण खंयचोच एडिशनल टॅक्स जो आसा तो इंडस्ट्रीक लागू जावना
जेणे करून कारण तांकांय वेगवेगळे टॅक्स असतात त्यामुळे तांकां एक इनडायरेक्टली फायदो जो आसा तो तांकां मेळिल्लो आसा आनी त्यामुळे ह्या हातूंतल्यान जर आमी पळयलें की गरीब कल्याणाच्या माध्यमांतल्यान गरिबांक जर सपोर्ट करतले आसत कारण देश जर आमी विकसीत भारत करतले आसत जाल्यार सगळे मनीस जे आसात ह्या देशा भितर रावपी तांकां सपोर्ट करून तांकां एक आदार दिवपाक जाय हें दोळ्या समोर करून तांच्यांनी गरीब कल्याण हें जें आसा त्या हाचेर तांच्यांनी फोकस केल्लो आसा हें करता आसतना प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना ही फुडें कंटिन्यू करप आसत प्रधानमंत्री जन धन योजना आसत प्रधानमंत्री आवास योजना आसत जेणे करून घरां बांदपाचो विशय आसत आयुष्यमान भारत आसत हर जीवन मिशन घर घर जल जे मेळूना तांकां ते मेळून दिवपाचें आसत स्वच्छ भारत मिशन आसत किंवा PM विश्वकर्मा योजना आसत तातूंतल्यान बारीक बारीक जो धंदे हे आसात इंडिव्हिज्युअल जे आसात गरीब मनीस जे आसात तांकां लागून बारीक धंदो करून तांकां सपोर्ट करपाचें आसत PM श्रमयोगी मानधन योजना आसत किंवा युवाचेर फोकस करपी कारण तांच्यांनी युवा यूथ वेलफेअर अँड स्पोर्ट्स 2013-14 म्हणजे मोदीचें सरकार येवच्या पयलीं केवळ 1219 कोटीची बजेट आशिल्ली आज 3794 कोटी हांकां लागून दवरिल्ले आसा 25-26 हाच्या भितर आनी ताच्या भितर ते करता आसतना विविध तांकां फायदो मेडिकल सीट वाडप आसत IIT आसत अश्यो विविध क्षेत्रांतल्यान तांकां तातूंतल्यान फायदो मेळपाक जाय हें प्रोविजन तांच्यांनी ह्या बजेटा भितर दवरलें प्रधानमंत्री कौशल्य विकास योजना आसत जेणे करून तांकां आपलो स्वताच्या पांयार उबे रावपाक जाय आसत जाल्यार तांकां सपोर्ट करपाचें काम मोदी सरकारान ह्या बजेटा भितर केल्लें आसा स्टार्टअप इंडिया आसत जेणे करून नवीन एखादो बिझनस स्टार्ट करपाक शकता करता आसत जाल्यार ताका मदत करपाचें काम आसत खेलो इंडियाच्या माध्यमांतल्यान आसत रिफॉर्म इन एज्युकेशन सेक्टरा भितर एक परिवर्तन घडोवपाचें काम तांच्यांनी केल्लें आसा आमी सगळें करता आसतना अन्नदाता फार्मर जो आसा तो तितलोच म्हत्वाचो आनी त्यामुळे ताका सुद्दां विविध अश्यो योजना फुडें व्हरपाक लागून ह्या बजेटा भितर तांच्यांनी प्रोविजन केल्लें आसा किसान क्रेडीट कार्ड आसत हें दिवपाचें जेणे करून ताका ताचो सपोर्ट मेळपाक जाय हें तांच्यांनी केल्लें आसा आनी हें करता आसतना बिमा फसल बिमा योजना प्रायम मिनिस्टर फसल बिमा योजना आसत हाच्या भितर इनक्रीज इन मिनिमम सपोर्ट प्रायस जो आसा तांच्या प्रोडक्ट्साक तो आसत आनी त्यामुळे एग्रीकल्चर इन्फ्रास्ट्रक्चराक लागून एखाद्याक ट्रॅक्टर घेवपाक जाय आसत बाकीचे तेंच्यो ज्यो सुविधा तांकां जाय त्या संदर्भांतलें हें सगळें हें काम जें आसा हें तांच्यांनी आपल्या हाच्या भितर केल्लें आसा नारी ज्यो आसा सदोदीत नारीक हाका प्राधान्य दिल्लें आसा आनी वुमन एंड चायल्ड हाच्या भितर 2013-14 ह्या कार्यकाळांत 20,440 कोटीचें प्रोविजन आशिल्लें बजेटान पण आज इट इज ऑलमोस्ट 26,890 कोटी रुपया हे वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंटाक तांच्यांनी दवरिल्लें आसा ताच्या भितर विविध स्किमी ज्यो आसा इन्क्लुडींग सक्षम अंगणवाडी एंड पोषण स्कीम आसत अश्यो तांकां म्हणजे महिलांक ज्यो हे ज्यो आसा तेंचें एम्पावर्ड करपाचें काम जें आसा ताका लागून मॅक्झिमम प्रोविजन जें आसा हें तांकां दवरिल्लें आसा मागीर तें करता आसतना मिडल क्लासाक लागून तो टॅक्स तो बेनिफीट 12 लाख पर्यंत रिबेट अप टू 12 लाख नो टॅक्स हें तांच्यांनी दवरिल्लें आसा आनी अश्यो विविध कारण तुमचे कडेन परत सगळ्यांनीच उलयलें आसतलें पण हांव चड डिटेल वचना पण प्रायम मिनिस्टर आवास योजना आसत ही सुद्दां ह्या हातूंतल्यान तांच्यांनी विविध अश्यो स्किम्स ह्या हातूंतल्यान बजेटान दवरिल्ले आसा आनी खास करून हाचो गोंयाचेर इम्पॅक्ट आमकां कितें जावपाक शकतलो हें जर आमी पळयलें आसत की विकसीत भारत 2047 कारण प्रोविजन करता आसतना स्पेसिफीक तातूंत आसना पण एखाद्या हेडाच्या अंडर जेन्ना ते पयशे दवरतात तेन्ना ताचो बेनिफीट वेगवेगळ्या राज्यांक घेवपाक मेळटा आनी गोंया भितर आमचें डबल इंजीन सरकार आसा आमच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वाचेर गोंयचें सरकार आनी केंद्राक नरेंद्र मोदीचें सरकार आनी त्यामुळे डबल इंजीनचें सरकारचो कितें फायदो जाता हो गेली 10 वर्सां 2014 नंतर आमी गोंयांत पळयत आसा की ज्या तरेन गोंयांत विविध नॅशनल हायवे आसत ब्रिजीस आसत विविध स्किमीच्या माध्यमांतल्यान आसत वेगवेगळ्या क्षेत्रा भितर सदोदीत सरकाराची मदत जी आसा ती गोंयांक मेळत आसा आनी ह्या वेळाचेर आमी जर पळयलें आसत जाल्यार ही बजेट जी आसा ही बजेट फोकस आसा इकॉनॉमिक ग्रोथ तेचे भितर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आनी खास करून इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जेन्ना आमी करता ताचो फायदो डायरेक्ट आनी इनडायरेक्ट जॉब क्रिएशनाक जाता आनी म्हणून आमी गोवा एक ट्युरिस्टीक प्लेस आसल्या कारणान कोस्टल स्टेट आमी आसात आनी ताचो बेनिफीट आमकां ह्या बजेटा भितर आसा ताचे भितर विविध ज्यो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसत
एंटरप्रिनरशिप, टुरिजम, फिशरीज, हेल्थ केअर आणि एज्युकेशन ह्या क्षेत्राचेर तांच्यांनी फोकस केल्लो आसा. आणि बजेटाच्या हातूंतल्यान आमी जर पळयलें आसत जाल्यार अर्बन इन्फ्रास्ट्रक्चर एंड अर्बन डेव्हलपमेंट, बिल्डिंग अ स्ट्रॉंग इन्फ्रास्ट्रक्चर इन गोवा, आणि त्याच्या भितर वेगवेगळ्यो हे ज्यो आसा सिटी डेव्हलप करपाक लागून हो फंड जो आसा, अर्बन मोबिलिटी आसा, ट्रान्सपोर्ट इम्प्रुवमेंट, स्मार्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर, वेस्ट मॅनेजमेंट एंड वॉटर सप्लाय, हेरिटेज टुरिजम एंड कन्जर्वेशन एंड ब्युटिफिकेशन हाका लागून जे प्रोविजन केंद्रातल्या बजेटान आसा ते गोंयच्या आमच्या त्या डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान आमचे सरकार तो घेवपाक लागून पूर्णपणे प्रयत्न करतले. आणि आमचे केंद्र सरकार सदोदीत ज्या तरेन, कारण गोंय जरी धाकटें असलें आसत जाल्यार गोंयांत सदोदीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या सरकारान सदोदीत सपोर्ट केल्लो आसा. आणि त्यामुळे गोंयच्या संदर्भात तेंचे एक वेगळी भावना आसा. आणि म्हणून गोंयच्यान जे प्रपोजल वता, मुख्यमंत्री जो जो विषय तांचे कडेन उलयतात ते विषय डेफिनेटली ते फुडें व्हरतात. आणि म्हाका दिसता ह्या बजेटा भितर सुद्दां जे प्रोविजन तांच्यांनी केंद्रांत वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाक दवरिल्लें आसा ताचो फायदो आमकां डेफिनेटली गोंयांत जातलो. एक्सपान्शन ऑफ नॅशनल हायवे एडिशनल जर कितें आसत, आमची पोर्ट कनेक्टिविटी जी आसा, कांय खूब कमी राज्यां आसा की तांचे कडेन पोर्ट आसात. आणि ताचे भितर आमी गोंय जे येता, आमचे मोर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट आसत किंवा गोवा शिपयार्ड आसत, हातूंतल्यान आमकां एक वेगळे पद्दतीचो फायदो जो आसा, जो प्रोविजन तांच्यांनी केंद्रांत दवरिल्लें आसा बजेटान, ताचो फायदो डेफिनेटली आमकां ह्या हातूंत मेळटलो. सागरमाला प्रोजेक्ट एक्सपान्शन फॉर बुस्टिंग मरीटायम ट्रेड, मॉडर्नायझेशन ऑफ मोर्मुगांव पोर्ट फॉर कार्गो एंड टुरिजम, एक्सपान्शन ऑफ कोकण रेल्वे फॉर बेटर रिजनल कनेक्टिव्हिटी. मुख्यमंत्र्यांनी सांगिल्लें आसा की एडिशनल 2 जी स्टेशनां जी आसा ती गोंयांत एडिशनल जावपाची आसा. आणि त्यामुळे प्रत्येक क्षेत्रा भितर आमचे ह्या हातूंतल्यान खास करून टुरिजम क्षेत्रा भितर जे टुरिजम गोंय जें टुरिजम जगांतल्या नकाशे भितर आशिल्लें गोंय धाकटें जरी आसलें आसत जाल्यार मॅक्झिमम टुरिस्ट म्हणजे आमच्या पॉप्युलेशन आमचे त्या 16 लाख, पण एवरेज टुरिस्ट जो आसा गोंयांत एक 80-90 लाख पर इयर, म्हणजे पॉप्युलेशनाच्या 4 पट चड टुरिस्ट हो सदतीत गोंयांत येता. ताका लागून जे बजेट अलोकेशन आसा तातूंतल्यान तें घेवपाक हॉटेल्स, कल्चरल हब्स एंड वॉटर स्पोर्ट्स सेंटर हाका खर्च करपाक लागून जे कितें प्रोविजन आसा ताचो फायदो गोंयच्या हाका आमकां मेळटलो. आणि त्यामुळे MSME सेक्टरा भितर सुद्दां तांच्यांनी मोठ्या प्रमाणात प्रोविजन केल्लें आसा, ताचोय फायदो आमकां गोंया भितर मेळटलो. एक्सपान्शन ऑफ मेडिकल एज्युकेशनाच्या संदर्भांतले तांच्यांनी जे हें केल्लें आसा, प्रोविजन केल्लें आसा तें आमकां ह्या आमच्या गोंयांक लागून मेळटलें. ताच्या भितर आमी प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसत, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलां डेव्हलप करपाक आसत, आणि आयुष्यमान भारत डिजिटल मिशन फॉर डिजिटायझिंग हेल्थ रेकॉर्ड्स एंड टेलिमेडिसिन सर्विसीस हो विशय आसा. रिसर्च एंड डेव्हलपमेंट ऑफ हेल्थ केअर, रिसर्चाक तांच्यांनी जे प्रोविजन केल्लें आसा गोंयांकूय लागून ताचो आमी जर हें केलें आसत जाल्यार ताचो फायदो गोंयकारांक मेळटलो. फिशरीज गोंय कोस्टल आसल्या कारणान फिशरीजा भितर विविध अश्यो योजना आसात, ताचोय लाभ गोंयांक लागून मेळटलो. त्यामुळे एकूण जर आमी पळयलें आसत जाल्यार हाच्या हातूंतल्यान एक डबल इंजीन सरकार गोंयचें आनी गोंयचें ताचो ह्या बजेटा भितर आमकां बरोच फायदो जो आसा विविध माध्यमांतल्यान, विविध डिपार्टमेंट जे आसा ताच्या माध्यमांतल्यान आमी जे कितें प्रपोजल धाडटले पूर्णपणे आमचे मुख्यमंत्री फायदो करून घेतले. आणि त्यामुळे हांव परत एकदां तुमचे सगळ्यांचे आजच्या पत्रकार परिशदेक स्वागत करपाक म्हाका धन्यवाद दिता. आणि म्हाका विशय दवरपाक दिसलो, हांवें तुमचे समोर दवरलो. तुमकां एखादें कितें विचारपाक जाय तर विचारपाक.